दाबोळी विमानतळाचेर स्फोट करपी बॉम्ब प्लांट केला असो होक्स ईमेल दाबोळी विमानतळ प्रशासनाक सोमारा आयलो आनी विमानतळ प्रशासनाचेर आकांत आयलो अशें चित्र सोमारा पळोवपाक मेळ्ळें. बॉम्ब खंय दवरला ताचो सोद सकाळच्यान सुरू जालो. सुमार 100 वास्को पुलीस, सीआयएसएफ, एटीएस, उजो पालोवपी दळाचे जवान तशेंच हेर सुरक्षा यंत्रणेन बॉम्ब सकाळच्यान सोदताले. मात उपरांत बॉम्ब ना अशें कळ्ळें. इतले मजगती हॉक्स ईमेल धाडपी गुन्यांवकाराचो सोद पुलीस करतात. दाबोळी सयत हेर कांय विमानतळाचेर लेगीत अशा पद्दतीचो होक्स ईमेल धाडिल्ल्याची म्हायती ह्या वेळार मेळ्ळ्या. The mail and we have alerted our security agencies and our airlines and we are taking necessary action on this. As of now, there is no panic and all operations are normal. Any flights being diverted No, or no, no. Anything? Just you're in the process of verifying. Yes, sir. We are doing our general additional security checks. Okay. These things we are implementing. Thank you, at sir. all levels. Shubham Tiloji सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.